Pending public interest litigation in the High Court against e-auction of 3 mining blocks in Shirgaon village, the Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Wednesday announced to exclude the temple of Sri Devi Lairai from the mining lease area. Sawant was responding to the public opposition to the mining activities in Shirgaon. The principal deity of the Sri Devi Lairai temple, herself through the president of the Sri Devi Lairai Temple Trust and by villagers of Shirgaon, has filed a petition in the Bombay High Court at Goa, pointing out that the village settlement includes the Devi Lairai temple, the homes, the schools, fields are located within the boundaries of the mining blocks auctioned and the same should be excluded. We are ready to exclude the temple from the mining lease area. I am also a follower of Devi Lairai. If the land belongs to the government, we can even transfer the land in the name of Temple Trust, Sawant announced. Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto Ke Suzuki Madgaon for more details. लयराईचे देऊळ लिजान येता आमकांय लयराई तितकीच प्रिय आसा आम्ही देवळांचो आदर करता आमकां लिजान येयल्ले केन्नाच नाका त्या खातीर हांवें ताकाय सांगलें लिजान येता आसत लिजा भायर काडून दिवपाची जबाबदारी आमची आसा आनी 100% म्हणजे ते देऊळ लिजा भायर काडून वयल्यान जाय जाल्यार ती जमीन सरकाराची आसत जाल्यार कायमची देवळाक सुद्दां दिवपाची तयारी आसा ह्याच बाबतींत हांव स्पश्टपणे सांगता कारण आमची सगळ्यांची आस्था आणि श्रद्धा देवी लयराई कडेन आसा त्या ती खंय तरी एखादो विषय घेवप आणि तेजेरूच भडकप थोडे जाण अशाच पद्दतीत आमी जेका म्हणटा की नेगेटिव्ह माइंडसेट असलेले म्हणजे त्यांच्या तकलेत सातत्यात नेगेटिव्ह असता सरकाराच्यो 100 गजाली पॉझिटिव्ह जाता एक खंय तरी गजाल मातशी चुकता आसत जाल्यार तीच परत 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 उलाप परत परत सोशल मिडियाचेर घालप परत परत तेजेच लोकांक सांगप अरे 100 गजालीचेर उलयात न्ही 100 गजाली सरकारान बऱ्यो केल्या ताजेर उलोवपाक कोण नासता खंय तरी एक गजाल चुकोकूय ना ती मिसइंटरप्रेट करून घालप होय थोड्या जाणांचो एक म्हणजे तितून थोडे जाण आनंद घेतात तितून थोड्या जाण आस्वाद घेतात ताका खूब बरें दिसता आपूण खूब कितें तरी बरें केलें हो थोड्या जाणांचो स्वभाव आसा कारण तांकां कळून चुकलां कारण परत एकदां मोदीजीचें सरकार वयर येवपाचें आसा भारतीय जनता पार्टीचें गोंयांतले सरकार येवपाचें आसा आनी मयानूय बी भारतीय जनता पार्टीच निवडून येवपाचें आसा कायम बट हे अशा पद्दतीचे वृत्तीचे लोक हांव फक्त तांकां म्हाका मुद्दामून सांगन कित्याक दिसलें एक फाटल्या थोड्या दिसांक हांव कंटिन्युअसली वेगवेगळ्यो गजाली पळयतालो ताळटालो तेन्ना म्हाज्या लक्षांत आयलें आमी सातत्यात लोकां खातीर मना पासून काम केलां आनी लोकांचें कल्याण कशें जातलें आमच्या हातांतल्यान लोकांची सेवा कशी जातली हाच्या खातीर सातत्यात आमी काम करीत आसा